देवीची प्रतिश्ठापना हांगा जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. डॉक्टर कालिदासांचे जे हे चल्लां, यत्न तांचो जो चल्ला, ताच्या फाटल्यान भावनीक दृश्ट्या सबंद गोंय जोडले गेल्ले आसा. आतां पर्यंत बऱ्याच संघटनांच्यो ही मुर्ती मेळ्ळ्या नंतर बैठको जाल्यो, हांगा तांच्या समवेत हे जाले. सादारणपणे म्हज्या माहिती प्रमाणे, म्हणजे हांव आतांच हांगा आयला, सादारणपणे 2000 लोक गोंयच्या तरेतरेच्या भागांतल्यान सगळ्या तालुक्यांतल्यान हांगा येवन गेले. आनी सगळ्यांक आतां अशें दिसलां, आनी ही हिंदू भावना आसा, ही धार्मीक भावना आसा. प्रत्येक मनशाक धार्मीक भावना आनी आपल्या जी देव देवतां बद्दल जी श्रद्धा आसता ती दवरपाचो अधिकार आसा. हिंदू समाज हांगाचो गोंयांतलो जो आसा तो अधिकार मागता की जी पुर्तुगेजांनी तोडलेलें जें मंदीर आशिल्लें प्राचीन, ताज्या जाग्यान आतां डॉक्टर कालिदासान सांगिल्ल्या प्रमाणे अन्याय जाला ताजेर, म्हणजे प्रत्यक्ष सरकारान अन्याय केला. ताजे पुरातत्व खातें जें आसा ताणें अन्याय केल्या. जें जीं आक्षेप स्थानीक जनतेन आनी भक्तगणांनी केले ताका कांय उत्तर दिनासतना थंय एन्क्रोचमेंट जो चालू जालो, हस्तक्षेप जो भायल्यांचो चालू जालो, तो हस्तक्षेप चलूंक दिलो गव्हर्मेंटान. गव्हर्मेंटान ताजेर कांय एक्शन घेतलें ना. म्हणजे गेलीं 10 वर्सां हांव पळयतां ते लढो दितात हांगा, आनी 10 वर्सां हे सगळे बारीक सारीक गजाली ज्यो ज्यो जाल्या त्यो त्यो गजाली गव्हर्मेंटाच्या आर्कियोलॉजीच्या कानाचेर घातिल्ल्यो आसा, लेखी घातिल्ल्यो आसा, पण ताजेर कांयच एक्शन जावना. आनी दोतोर म्हणटा त्या प्रमाणे आतां हे मेळ्ळ्या बरोबर मुर्ती एकदम जाग आयली तांकां. खरें म्हणजे ऑफिस आर्कियोलॉजी जे बंद जाता 5:30 ते लॉग बीक करून वता, रातचें ऑफीस नासता, पण रातचे ऑफिसर हांगा जर हांवें म्हज्या जल्मान आर्कियोलॉजीचे ऑफिसर इतले प्रॉम्प्ट आसा हे हांव आतां 75 वर्सांचो आसा, हांवें पळोवंक ना म्हज्या आयुश्यान जाणा जाल्ल्या पासून. हांव अनेक म्हणजे शिवाजी महाराजांचो वाडो जो आशिल्लो पाडून थंय चर्च बांदले त्या वेळाचेर, आनी तो आमी क्लेम केलो आनी तो आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटान सांगलें शिवकालीन म्हणून, ताज्या खातीर लढो दितालो हांव थंय. तर त्या वेळार सुद्दां हे अशाच प्रकारे म्हणजे अनास्ता. म्हाका डायरेक्टर ऑफ आर्कायव्सान सांगलें की आमकां फक्त भत्तो पे हाजो त्या वेळाचेर, म्हणजे डॉक्टर शिरोडकर आशिल्ले त्या वेळाचेर सरकार म्हयन्याक, आमी कशें येतले. शेवट हांवें म्हज्या पदरचे टॅक्सी केली आनी ताका हाडलो थंय, ते पळोवपाक लायले आनी मागीर पळयलें ही अनास्था सरकारची आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटा कडेन. आनी आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट सुद्दां आपलें काम करिना, त्या सरकारचे इशारे कितें आसा, राजकारणाचे पत्ते कशे हालतात ताजेर लक्ष दवरतात आनी काम करतात. ते एकदम रातचे डॉक्टर कालिदासांच्या घरा कडेन कशे पावले, तर मुर्ती आमकां जाय म्हणून सांगपाक आनी कितें करपाक जाय म्हणून, हें दुर्दैव म्हणून, हें बरोबर न्हय. हें लोकांच्या श्रद्धांक तडो दिणारो हो विशय आसा. लोकांच्या श्रद्धे कडेन खेळपाचो कोणें प्रयत्न करचो न्हय. गोंयभरांतल्यो हिंदू संघटना ज्यो आसात तांकां अशें दिसता आनी दिसणें स्वाभावीक. जशें पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आसात, राष्ट्रपती आसात, हें सगळें मंत्रीमंडळ आज जें आसा, तांकां जशें श्री राम मंदीर जावपाक जाय त्या ठिकाणी रामाच्या जन्मस्थानाचेर, अशें जशें दिसलें तशें आमकां दिसणें स्वाभावीक आसा. ताजेर खंयचोच सरकार, खंयचेच आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ताज्या विरोधांत वचूंक शकना. हांगाच्यो स्थानीक भावना आसा, स्वतंत्र गोंयचे स्वतंत्र भारताच्यो भावना आसा, त्यो तुडोवपाक आमी कोणाक दिवचे ना. आमी आमच्या पर्यंत लोकशाही मार्गान जें कितें करपाक जाय तें करतले. हो विशय जो आसा हो गोंयभर जातलो. हो विशय केवळ शंखवाळ तीर्थक्षेत्राचो ना. खरें म्हणजे सरकारान 20 कोटी रुपया दवरल्या बी अशें म्हूण डिक्लेर करतात आनी घोशणा करतात. हांवें तेन्नाच विचारिल्लें, सगळ्या ठिकाणी पुर्तुगेजांनी जीं देवळां मोडलीं थंय चर्ची उबा रावल्यो, आतां सरकार खंयचे खंय खर्च करतलो काय म्हणून सरकारान एक कमिटी बसयली 1 वर्स जाल्या नंतर. ती कमिटी आतां 6 महिने आपल्याक मुदत जाय म्हूण लोकांक फटोवपाच्यो घोशणा ज्यो आसा तातूंतल्यान आतां भायर सरचें सरकारान. आमचेर आतां पुर्तुगेजांचें राज्य ना, हें सरकार हें आमचेंच आसा, आमच्या लोकांनी निवडून दिल्लें आसा. हांगाच्यो भावना ह्यो सरकाराक लागतात.